गोय कला अकादमी, तियात्र अकादमी गोवा आणि इन्स्टिट्यूट मिनेजिस ब्रागांजा संस्था गोय हांच्या जोड पालवान घडून आलेल्या तियात्र दिसाच्या ह्या सुवाळ्याक तेच भाशेन ह्या खासा सुवाळ्या उपरांत जावपी कला अकादमीच्या 2022-23 च्या ए ग्रुप तियात्र सर्तीच्या इनामां भेटोवन सुवाळ्याक तुमकां सगल्यांक मना काळजांतल्यान येवकार. तियात्र दिसा निमतान तियात्र पालकाक खासा योगदान दिल्या 5 मालगोड्या तियात्रिस्टांचो भोवमान आयज ह्या माचयेर जातलो. उपरांत तियात्र सर्तीच्या जैतिवंतांक इनामां भेटोवपाची कार्यावळ जातली. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून आमचे मदें हाजीर आसात गोंय राज्याचे कला आनी संस्कृती मंत्री तशेंच कला अकादमी गोवाचे अध्यक्ष, गोंयचे नामनेचे कलाकार भोवमानेस्त गोविंद गावडे. खासा आमंत्रीत म्हणून आमच्या सांगाताक आसात तियात्र अकादमी गोवाचे उपाध्यक्ष, गोंयचे फाकिवन तियात्रिस्ट भोवमानेस्त सुकू फर्नांडीस आणि IMB म्हळ्यार इन्स्टिट्यूट मिनेजिस ब्रागांजाचे वांगडी सचिव गोरख मांद्रेकर. कला अकादमीच्यो डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन फ्रांस्किना ऑलिवेरा हांचे लागीं मागता की तांणी आयच्या सगळ्या मानेस्तांक भोवमानान माचयेर हाडूंक. आमी सगळीं जाणां आयच्या मानेस्तांक ताळयांनी येवकारी. आमचे गोंय आख्या संवसाराक पडलेले गोड अशें सपन म्हणल्यार अतिताय जावची ना. सैमीक सुंदरताय सांगताक आमच्या गोंयची कला आनी संस्कृती दर मनशाचे जिणेक एक ताकाय दिता अशें अभिमानान ह्या माचयेर रावन सांगूनशें दिसता. तशें पळयल्यार आमचें गोंय कलेचें एक व्हड कुळागर आनी कलेचो एक व्हड दर्या. ह्या कुळागरान आनी कलेच्या दर्यान दर दिसा कितलेशेच नवे कलाकार आनी कला प्रकार फुलत आसात, वाडत आसात. आयच्या दिसा 17 एप्रिल 1892 वर्सा आसगांव बार्देस हांच्या लुकासिन रिबेरो हांणी जो आगुस्तिनो फर्नांडीस म्हणजे स्पाय तियात्रिस्ट, कायतानिनो फर्नांडीस, आगुस्तिनो मास्कारेनास आनी हेरांच्या सांगातान गोंयच्या कलेच्या मंदिरान इटालियन बुर्गो ह्या तियात्रा वरवीं तियात्र ह्या कला प्रकाराची नवी पोंटी मुंबय शारान पेटयली. मुखार ही पोंटीन आपले कश्ट आनी मोगाचे तेल घालून तियात्र कलाकार आनी तियात्र मोग्यांनी ही पोंटी अखंडपणान पेटोवन दवरली. ताकाच लागून आयज ते पोंटीचो व्हड असो दिवो जाला. तियात्र नांवाचो एक व्हड रूख आयज जाला आनी तियात्राचो हो रूख शेकडो ओपून आतां दुसऱ्या शेकड्या कडेन नेटान आनी व्हडा जेतान पावलां घालीत आसा. तियात्राची 125 वर्सां आमी व्हडा उमेदीन मनयल्या. तियात्र हो कला प्रकार फकत आमच्या गोंयानूच आसा ही दर गोंयकाराक आनी आनीक एक अभिमानाची गजाल म्हणूंक जाता. त्या खातीर जाणी हे रोप रोयले, जाणी दीस रात एक करून ते रोप आपल्या कलेच्या शिपणावळीन वाडयले. तांचो मोलाचो वावर तियात्रा खातीर तांणी केल्लो त्याग आमच्यान केन्नाच विसरूंक जावचो ना. तियात्र हो कला प्रकार एक वेवसाय म्हणून देखणाऱ्याच्या मनान तो पावयलो. त्यातल्या सगळ्या मालगोड्या तियात्रिस्टांक हांव नमळायेन नमस्कार करता. कारण तांकांच लागून आयज तियात्र मळार नवे साबार कलाकार उजवाडाक आयल्यात. आमच्या पारंपारीक नाटकां सांगाताक आमची तियात्र माची अशीच आमच्या आदल्या महान कलाकारांनी जिवी दवरल्या. बरोवप्यांनी आपल्या सोबीत बरपावळीन ती न्हेसयल्या आनी गोंयची कला आनी संस्कृती तेच भाशेन कोंकणी भास तांणी सांबाळल्या. लोक जागृती आनी लोक शिक्षणाच्या निमतान साबार विशय तियात्रा वरवीं मुखार आयले आनी समाजाच्या मनाचें दर्शन तियात्रा वरवीं लोकांक जावंक लागलें आनी ताकाच लागून तियात्र आमच्या समाजाचो आरसो जालो. आयज ह्या समयार तुमकां सगळ्यांक येवकार दिवंक विनंती करता कला अकादमीच्यो डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन फ्रांस्किना ऑलिवेरो हांकां.
माचयेवेल्या आनी माचये मुखावेल्या मानेस्तांक गोंया कला अकादेमीच्या माये मोगाचो नमस्कार। आयज तियात्र दिसाच्या समारोपान तुमकां पळोवन आमी खूब खुशाल जातात। आयच्या ह्या शुभ दिसा मुखेल सोयरे कशे आमचे मदें हाजीर आसात गोंया राज्य सरकाराच्या कला आनी संस्कृत खात्याचे मंत्री भोवमानेस्त गोविंद बाब गावडे, जे स्वता एक कलाकार आसा आनी हालींच तियात्र माचयेचेर आपलो अभिमान दाखोवन आयते जाल्यात। कलाकारांक सदांच मौन भोवमान दिवंक ते फुडें आसात। ताका कला अकादेमीच्या नांवान माये मोगाचो हुनहुनीत येवकार दिता। तशेंच खास आमंत्रीत कशे आमचे मदीं आसा तियात्र अकादेमीचे उपाधीश आनी नांव वसते तियात्र कलाकार सोकोर फेर्नांडीस, म्हणल्यारूच आमचे सोकोर दी सांताक्रूज। तुमकांय आमचो माये मोगाचो येवकार। तशेंच येवकार आयच्या सत्कार मंत्री पांचूय श्रेश्ठ तियात्रिस्तांक, जाचो आयज भोवमान जावन जाता। त्याच बरोबर गोरख मांद्रेकर, मेंबर सेक्रेटरी IMB, हाकाय आमचो येवकार। ही संदी घेवन तुमकां हाजीर जालेल्यांक मनादीक तियात्रिस्तांक, तियात्र मोग्यांक कला अकादेमीच्या नांवान हांव येवकार दितां। देव बरें करूं मॅडम। उतरांच्या येवकाराक आमी फुलांचो सांगात दिवया। पयलीं मुखेल सोयरे कला आनी संस्कृती मंत्री भोवमानेस्त गोविंद गावडे हांकां येवकार। आयचे खासा मंत्री सोयरे तियात्र अकादेमी गोवाचे उपाध्यक्ष भोवमानेस्त सोकोर फेर्नांडीस, IMB चे वांगडी सचिव गोरख मांद्रेकर हांकांय येवकार। देव बरें करूं मॅडम। बायबलान सांगला, नाशण्याच्या कोणयातलो पासून तुजो विश्वास आसत जाल्यार त्या विश्वासाच्या बळार तुज्यान एक दोंगर पासून हालोवन एके सुवाते वेल्यान दुसरे सुवातेर व्हरोंक जाता म्हण। पूण तें करूंक विश्वास चड गरजेचो। आनीक एक म्हत्वाचें, ह्या संवसारांत जें तूं रोयता तेंच वयर सरता आनी तेंच तुका फावो जाता। तुवें कांयच रोवंक ना जाल्यार तुका कांयच मेळचें ना। ह्याच विचारान तियात्र पालकाच्या मळ्यान भोव कश्ट करून तियात्राचो मळो 5 वर्सां दवरूंक वावुरपी 5 मालगोड्या तियात्रिस्तांचो भोवमान आयज आमचे मुखेल सोयरे कला आनी संस्कृती मंत्री भोवमानेस्त गोविंद गावडे हांच्या हातांतल्यान जाता। शाल, कॅश, चेक आनी यादस्तीक अशें ह्या भोवमानाचें स्वरूप आसा। आनी आयच्यो सत्कार मुर्ती आसात आंतोनियो जेबेर फेर्नांडीस, मिनिनो फेर्नांडीस उर्फ मिनी दे बांदार, João Batista Lucas de Souza, Manuel Francisco Fernandes and Manny Krista Fernandes. Manuel Francisco Fernandes हांची भलायकी बरी नासल्या कारणान ते हाजीर जावंक पावना, पूण तांचे वतीन तांची धूव मेलिनी हो भोवमान स्विकारतले। पयली सत्कार मुर्ती आसा आंतोनियो झेवियर फेर्नांडीस। एक कलाकार, एक दोस्ती आणि बरोवपी कसो ताणें जायते तियात्रांनी वांटो घेतला। सुमार 17 वर्सांचे पिरायेन तो नांवाजते दिग्दर्शकाच्या पंगडान जोशीपुरी नेल्सन, रॉम टॉनी आनी हेरांच्या पंगडान पावलो आनी आपूण एक बरो कलाकार म्हणून
परबेक दर वर्सा तो तियात्र माचेर हाडटालो. ताणें बरयलेले तियात्र गात मनीस हो देंवचार उणयेक लागून फोटकिरो सपूत आनी लॉर्ड फकीर जावन आसात. कला अकादेमीन घडोवन हाडलेल्या तियात्र स्पर्धेनी आंतोनियो जायतीं इनामां फावो जाल्या. आंतोनियो झेवियर फेर्नांडीस. दुसरी आयची सत्कार मूर्ती मिनेनो फेर्नांडीस एलियास मिनेंदे बांदार. मिनेनो फेर्नांडीस तियात्र पालकाचो एक नांव आसलो कलाकार. ताका मिनेंदे बांदार म्हूण आमी सगळे वळखतात. ताचो जल्म फेब्रुवारीचे 17 1950 आनी 7 वर्सां जाली. सुरवेक कार्नावालाच्या मोसमांनी जमनी वयले पेज ताणें सुरू केले. ताणें 200 मायज जमनी वयले पेज बरयल्यात आनी लोकांनी ते मानून घेतले. ताणें नॉनस्टॉप तियात्र नशीब आनी तुफान बरयल्यात. ताचो तियात्र दुडू आनी गिन्यान लोकांनी मानून घेतलो आनी त्या तियात्राचे 100 मायज प्रयोग जाले. ताचो तियात्र सुतोरीन जायतोच यशस्वी जालो आनी एका वर्साच्या काळांत ताणें 215 प्रयोग केले. ताचे सगळे वेळार 309 प्रयोग जाले गोंयांत आनी युकेन आसात. आयज मेरेन मिनेंदे बांदारान सुमार 60 आनी 5 तियात्र बरयल्यात आनी लोकांनी ताचे तियात्र जायते वाखाणल्यात. ताचे सुतोरीन तियात्रांत 15 कलाकार आसले आनी तो तियात्र ताणें गालपा देशांनी पर्यांत पावयला आनी तियात्र मळार केल्ल्या वावरा खातीर जायत्या संस्थांनी मिनेंदे बांदार बाबाचो सत्कार केला, भोवमान दिला. मिनेनो फेर्नांडीस मिनेंदे बांदार. तिसरी सत्कार मूर्ती आसा जोआंव बातिस्ता लुकास डिसोजा. जोआंव बातिस्ता लुकास डिसोजा जुनाचे 24 1950 आनी 1 वर्सा जल्मलो. गांवच्या फेस्ताच्या तियात्रांनी तो नाचला आनी जायतीं वर्सां कला अकादेमीच्या तियात्र स्पर्धेंनी ताणें वांटो घेतला. बार्देसच्या वाठारांत इगोर्जीच्या फेस्ताक ताचे तियात्र पळोवंक पाटकांनी इल्लो जागो दी. म्हाकाय पळय, तुकाय पळय आनी ताकाय पळय. कोण कोणाक फावो संबंद आज्याच्या रुपान आनी दुसरे साबार तियात्र ताणें दाखयले. कला अकादेमीच्या तियात्र स्पर्धेंत ब्रिटना ड्रामेटीक अकादेमीच्या आश्रयाखाला जोआन जायत्या तियात्रांनी भाग घेतला आनी ते तियात्र तातूंतले कांय तियात्र अशे आसात ओद्दे चादर, इशू, उदरगत, नर्स, विसरू नाका, आमचे आयकात, ओसार, फ्रीडम आनी हे आनी कितें. गांवांत जोआंव बाप्तिस्त लुकास फागी आसा आनी वेगवेगळ्या फाटून दिग्दर्शकांच्या सुमार 25 मायज तियात्रांनी ताणें वांटो घेतला. कोंकणी तियात्र माचयेर केल्ल्या बऱ्या वावरा खातीर पेर्ना दे फ्रांस गांवच्या पंचायतीन तांचो भोवमान केलो. जोआंव बातिस्ता लुकास डिसोजा. आयची चौथी सत्कार मूर्ती मान्युएल एफएक्स फेर्नांडीस हांगा पावना. ताची धूव मेलिनी ताचे वतीन हो भोवमान स्विकारतले. मान्युएल फ्रांसिस्को फेर्नांडीस डिसेंबराचे 24 1940 आनी 5 वर्सां जल्मलो. कालापूरच्या सर्गेत
आणि क्रिस्ता फर्नांडीस गावान कुस्मोणे कॅफे फेब्रुवारीचे 13 1950 आणि 7 वर्सां ताचो जन्म जालो. भूमिका करपाची आवड इश्कांतल्यान वाडली. 1970 आणि 7 वर्सां नामस्त बरोवपी आणि दिग्दर्शक नेल्सन आफोन्सो तोतिया आर्सो हातून भूमिका करून ते व्यावसायिक तियात्रांत भितरसर. नॉन स्टॉप खेळ तियात्र बरोवपी आंतोनियो मोरायस, पीटर दे लिमा आणि उपरांत एम्बॉयराचो तियात्र संवसार सुदारलो. तो गोंयांत आणि मुंबयांत लोकीक जोडूंक पावलो आनी ताच्या तियात्रांनी ताणें भूमिका केली. 1979 वर्सा रोजवंशाचो तियात्र थापट हातूनय क्रिस्तांवान भूमिका केली. क्रिस्तांत पिंजरे, कागद आणि पावणे ह्या प्रिन्स जॅकोबाच्या तियात्रांनी नाचला. बरे भूमिके खातीर 1980 आणि 7 वर्सां ताका गुलाब अवॉर्ड फावो जालो. त्या काळात भावना हाताळपी भूमिका करपी देखून ताका ट्रेजेडी क्वीन म्हणून वळखताले. पास्कल रॉड्रिगीस हाचो तियात्र गुरखांत एक याद करपा सारकी बरी भूमिका ताणें केली. ताणें न्हय गोंयांत पूण मुंबय, दिल्ली आनी गल्फांतूय भूमिका करून जायतीं नामनां जोडल्यात. हेर नांवाजते दिग्दर्शक जशे प्रेमानंद लोटलीकर, एम पाशेको, सी डी सिल्वा, जॉन डी सिल्वा, मॅक्सी परेरा, रोझारियो रॉड्रिगीस, रोझारियो डायस हांच्या तियात्रांनी क्रिस्तांत भूमिका करून नामनां जोडल्यात. हालींच ताणें कोंकणी चलचित्र पेद्रू पोदे हातूनय बरी भूमिका केल्या. नेल्सन आफोन्सो आणि एम बॉयर हांणी आपल्या कोंकणी पालकाक परजोडीत केले म्हणून क्रिस्ता कमळायन आयजय सांगतात. मॅनी क्रिस्ता फर्नांडीस. आयच्या या मालगोड्या तियात्रिसांचो भोवमान भुवनेश कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे सरान केला. अशें म्हणटात की एके बातीन 1000 बाती आमच्यान पेटोवंक जाता, पूण 1000 बाती पेटयल्यो म्हूण ते बातीचें जिवीत केन्नाच उणें जायना, पूण ते बातीक व्हड मान फावो जाता. तेच भाशेन आयज पुरस्कार फावो जाल्ल्या मालगोड्या तियात्रिस्तां लागीं मागता की तियात्र मळावेल्या तुमच्या अणभवाचो फायदो नव्या तियात्रिस्तांक जावं. तियात्र मातशें अदीक परजोडीत करूंक, कलाकारांच्या रुपान नवे वादी तुमच्या हातांतल्यान पेटूंक आनी देवान तुमचें जिवीत आपल्या बऱ्या आशिर्वादांनी सदांच भरूंक. कलाकारांचे वतीन आपले विचार मांडूंक विनंती करता मेनीन दे बांदार हांकां. सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयच्या दिसाक कला अकादमी हें घडोवन हाडलें पांचश्यान तियात्र डे प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आनी हाजीर आसात आमचो नामनेचो कला अकादमी आनी तेच परी आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे. हाका हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा की ह्या फंक्शनाक तो हाजीर जालो म्हणून. तेच परी आयज जे एवडी आसात हातून शावेर फेर्नांडीस हो एक बऱ्यांतलो बरो आर्टिस्ट जाणें जायते तियात्र बरयल्यात आनी जायते तियात्रांनी तो नाचला. देखून हांव ताका शाबासकी दिता. इतली वर्सां पासून तो ह्या पालकाचेर उरलो आनी देवान ताका दवरलो म्हणून आनी आनीकूय ताका शक्ती दिवची जी कांतारां घडोवंक आनी दुसऱ्याक ती कांतारां म्हणून दिवंक. जोआंव बातिस्ता लुकास डिसोजा हाका हांव जायत्यो वर्सां पासून वळखता. कला अकादमी जे कॉम्पिटिशनाक ताणें जायते भाग घेतलेले आसात आनी गांवांनी तो नाचोन हे आमचे तियात्र पाल्क ताणें मुसल्या पावंड्यार दवरलेले आसा आनी फुडाराकूय ताणें आपली आर्ट चालूच दवरची आनी हे आमचे तियात्रपण सांबाळून दवरूंक मागता. मानुएल
FX फर्नांडीस हो एक बऱ्यांतलो बरो रायटर जाणें जायते तियात्र बरयल्यात आनी जायतीं कांतारां घडल्यात आनी म्हणल्यात आनीक ताची खबर काडल्या त्या प्रमाणे आमी तियात्र अकादमी पासून ताका एवॉर्ड दिला आनी एकदम बरे ताचे गुण आसले आनी एकदम बरो बरोवपी गांवांनूय तियात्र केल्यात आनी कॉम्पिटिशनाकूय ताणें तियात्र घातल्यात कला अकादमीक देखून हांव ताका आयज एवॉर्ड फावो जाला म्हणून ताका शाबासकी दिता. मॅरी क्रिस्ता फर्नांडीस मानी म्हळ्यार ताका सगळे लोक वळखता. जाणें पयलेच फावट आर मोरायस ह्या तियात्राक लागून हांव ताचे घरा लागून गेलो तेन्ना सावन हांव ताका वळखता आनीक एक बऱ्यांतले बरे आर्टिस्ट जेन्ना त्या लिगोरी फर्नांडीसाक आतां नाचतना हांवें जायते पळयलां ताचें एक्टींग आनीक प्रिन्स जाकोबाकूय नाचतना रोस्पराकूय नाचतना चोयलां बऱ्यांतले बरे आर्टिस्ट आनी ताणें बरें नामना जोडल्यात आनी आजून पासून ताका ताकद आसा स्टेजीर परजोळोक आनी कांतारां म्हणोंक आनीक स्टेजीर पार्ट करून दाखोवपाक हें ताचें रोगतांतल्यान आयिल्लें आसा आनी मागता फुडाराकूय ताणें ही कांतारां म्हणची नाजाल्यार आपल्याला कांतारां आसा जाल्यार युट्यूबाचेर घालून लोकांक धाडूशी करची. 5 वर्स जावन आसा हांव म्हजेंच सांगता हांव मिलिनो फर्नांडीस एलियास मिलिंद बांदा. मिलिंद फर्नांडीस हे म्हजें नांव पूण म्हज्या शेजाऱ्याक एकलो मिलिंद म्हूण आसलो. म्हज्यो चिट्यो इस्कॉलाक वयता आसतना ताका मेळप आनी ताचे म्हाका मेळप म्हणून म्हजेर कोंबडा दोळे जेन्ना बाण पळय मारलेलो जो काणकोणसान मारलेलो तो बाण कोंबडा तोंडाक पडलो ताका लागून तो बाण म्हूण बाणालें नांव उरलें. ते बाणाच्या बांदाचेर म्हजें गोल आसलें आनी ह्यो चिट्यो ताच्यो म्हाका मेळटात म्हज्यो ताका मेळटात म्हणून हांवें मिलिंद बांदा दिलें इस्कॉलाक वताना आनी शेवटाक तो पळय मिलिंद पळय आसलेलो ताचो चेडो म्हज्याच चेडो लागीं चालू जालो. हें जावन साहेब व्हडपण म्हाका कित्याक ताका लागून हे मिलिंद बांदाक नांव पडलें म्हणून. 17 वर्साचेर आसतना हांव खेळ पळयतालो आनी पांय भिवन हांवें 17 वर्साचो आसतना पयलो खेळ गोरवांच्या गोठ्यांत शिकयलो. जशे परी जेजू क्रिस्तान आपलो जल्म गोरवांच्या गोठ्यांत दिलो तेच परी हांवें म्हजो तियात्रीसपणाचो जल्म गोरवांच्या गोठ्यांत केलो. येता हे खेळ करून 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 हांवें जायते त्रास काडले आनी शेवटाक हांव स्टेजीर आयलो तेन्ना एक नशीब आनी तुफान म्हूण तियात्र बरयलो आनी हे इतले चडोन हे म्हजेंच नशीब जालें. आयज हांवें 65 तियात्र बरयल्यात आनी आतां म्हजो तियात्र चालू आसलो थोडेच दीस आनी हो तियात्र गोल्डन जुबली जाला हे थोडे दिसां भितर देखून हांव म्हाका शाबासकी दिता कित्याक देवान हे म्हाका देणे फावो केलो. अजून पासून म्हजे 6 सेंचुरी जालेली आसात. पयली म्हजी सेंचुरी दुडू आनी गिन्यान 105 शो तेच परी दुसरो म्हजो सुकोरीन पयलो विथीन 1 इयर डबल सेंचुरी 215 शो उपरांत 2015 परत काडलो 35 इयर्सान परत म्हजे ताचे शो जाले आनी तुमच्या मागण्यांनी हो म्हजो शो 309 शो जावंक पावले. आयज 309 शो जावप म्हळ्यार स्वर्गा बोट टेकोवप म्हाका दिसता. तेच परी जेन्ना गाल म्हणटा ते आमी आयकोंक ना तियात्रीस पावलेले म्हणून पूण पयले आदी जायत जाण पावल्यात पूण ग्रुपाक घेवन पयलोच नॉन स्टॉप तियात्र वचप म्हणल्यार सुकोरीन तियात्र गालपाच्या शारांत गेलो आनी तेन्ना हांवें एक डायलॉग चिंतून काडलो. अमेरिकेचो आर्मस्ट्रॉंग आपल्या सांगात्याक घेवन पयलो चंद्रिमान पावोवन दवरलेलो आनी तेच परी मिलिंद बांदार आपल्या सांगात्याक घेवन पयलो गालपाच्या गांवांत पावलेलो. आयज हो म्हाका एवढ फावो जाला. हांव कला अकादमीक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा जे मनशाची आर्ट कितें आसा कितें वेंचून काडली आनी आज हो एवढ फावो जालो म्हणून तुमकां सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं.
देव बरें करूं मिनीन बाब. तियात्रिस्टां कडेन जायते काणयो आसतात, स्टोरी आसतात, त्या पासत ते बरे बरे तियात्र बरोवंक पावतात. कित्याक आयज 2-3 काणयो आमकां आयकोंक मेवल्या आनी ताचेरूय जायते तियात्र येतले अशें आमी सजमया आनी तियात्रिस्टांक बरें यश आणुया आनी देवा लागीं मागुया देवान तांकां बरें यश, बळ आनी बरी भलायकी दिवं म्हणून. अशें म्हणटात की बऱ्यो गजाली तांकांच मेळटात जे वाट पळयतात. चड बऱ्यो गजाली तांकां मेळटात जे प्रयत्न करतात. पूण सगळ्यान बऱ्यो गजाली तांकां मेळटात जे आपल्या प्रयत्नांचेर विस्वास दवरतात. आयज 21व्या शेंकड्यान पावल घालतना आमी बरे नवे बदल तेच भाशेन बऱ्यो नव्यो चालीरिती आपणावंक जाय. पूण त्याच बरोबर आमचे हजारांनी वर्सांचे दायज आसलेली आमची परंपरा आनी संस्कृताय त्याच आपलेपणान आनी मोगान आमी सांबाळपाची खरी गरज आसा. आयज गरज आसा आमची लोक संस्कृताय सांबाळपाची. स्वामी विवेकानंद हाणें म्हणलां, ज्या देशाची संस्कृती घटमूट आसता त्या देशाचे उदरगती केन्नाच कोणूच कसलीच आडखळ हाडूंक शकचो ना. तेच आपल्या मनान धरून कलेच्या मळार आमचे गोंयचे नाव अदीक परजोळीक करूंक वावुरपी आयचे मुखेल सोयरे कला आनी संस्कृती मंत्री भोमानेस्त गोविंद गावडे. ते खुद एक कलाकार आसल्या कारणान कला आनी कलाकारा विशीं तांच्या काळजान एक वेगळें आपलेपण आसा, एक वेगळो मोग आसा. कला मळावेल्या जाणकारांच्या अनुभवाचेर विचार करून तेच भशेन जाणकारां लागीं भासाभास करून बऱ्यो नव्यो गजाली तांणी होयकार दिल्यात आनी त्याच बरोबर नव्या तरणाट्यांक मुखार सरपाची उर्बा ते दितात. कलाकार आनी कला संस्थांक मुखार हाडपा खातीर साबार येवजण्यो तांणी आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टर म्हणून हातीन कारभार घेतल्या उपरांत चालीक लायल्यात आनी त्यो आयजूय नेटान चलतात. सर, तुमचें मार्गदर्शन आयज आमकां व्हडा गरजेची. सगळ्यांक बरी सांज आवडेता. आजच्या तियात्र दिसाच्या निमतान जाणीन तियात्र मळाचेर बरी भशेन योगदान दिल्लें आसा तेंचो आज सन्मान आनी कला अकादमीच्या ए ग्रुपान तियात्र कॉम्पिटिशनाचेर बक्षीस वितरण सोहळो अशा समयाचेर म्हजे बरोबर उपस्थित आसात तियात्र अकादमीचे उपाध्यक्ष बाब सुकुरू, त्याच प्रमाणे तियात्र अकादमीचे अध्यक्ष आणि आजचे सत्कार मूर्ती म्हणजे लागींचे इश्ट मिलिंद बंदर, त्याचप्रमाणे ह्या IMBचे मेंबर सेक्रेटरी श्रीमान गोरखजी मांद्रेकर, म्हज्यो कला अकादमीच्यो डायरेक्टर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन मॅडम ओलिवेरा, त्याच प्रमाणे बाकीचे सगळे सन्मान मूर्ती सभागृहात उपस्थित आशिल्ले ज्यांनी बक्षीस मेळिल्ले आसात, ज्यांच्या तियात्राक बक्षीस मेळिल्लें आसात, तियात्र माचे वयले कलाकार, दिग्दर्शक, रसिकजन आणि म्हजे पत्रकार बंधू, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. सगळ्याच पयलो अभिनंदन करता जे आमचे पांचूय जे मालगडे जे आसात, ज्यांनी केन्ना स्वप्नान सुद्दां चिंतून आसतलें की एक दीस ह्याच कला अकादमीच्या अंतर्गत आमचो सन्मान जातलो. पूण सन्मान हो असो आसता की जो म्हणजे हांव मदींच आतां बशिल्लो तेन्ना म्हाका सांगलें की आमचे आजचो एक फेलिसिटी आयले ना, ताजे धुवेन आज हें घेतिल्लें आसा तें म्हळ्यार मान्युएल फ्रांसिस्को. एम आय रायट? या. ताका जेन्ना फोन गेलो की अमके अमके आसा, तुका तियात्र दिसाच्या निमित्यान आमचो तियात्राचो कला अकादमीचो एक पुरस्कार फावो जाल्लो आसा, तो आनंदाच्या भरान खाटी वयल्यानच पडलो. आणि म्हणून येवपाक पावले ना म्हणजे ह्या कलाकाराक आपली तोखणाय किंवा आपले जणीन रेकग्निशन घेतले तो कितली उमेद ताका जाली. आणि म्हणूनच कलाकार असोच आसता. कलाकाराक दुडवांची गरज नासता. कलाकाराक दोन उतरां म्हणल्यार शाबासकेची थाप आपल्या फाटीचेर मेळ्ळी जाल्यार ताजे काळीज, ताजे उर सारकें भरून येता. आणि म्हणूनच आज तियात्र माचे वयलो कलाकार आसूं, फोकलोरा वयलो कलाकार आसूं,
नाट्य क्षेत्रातलो कलाकार असो किंवा डान्सातलो कलाकार असो, हे आपले पदर खर्च करून ही आमची जी कला जी आसा जी सातत्यान एका पिढी कडल्यान दुसरे पिढी कडेन पावोवपा खातीर प्रयत्न करतात. हे आमचे जे म्हालगडे जे आसात तांच्यांनी केन्नाच आपले कितें तरी मेळटलें असो केन्नाच विचार करूं नाशिल्लो. पूण ज्या तियात्रांत कितली वर्सांची संस्कृती आसा, पारंपारिकता आसा, जी आपलो तियात्र, आपली संस्कृती आणि खास म्हणल्यार आपली भास ही फक्त गोंयानूच न्ही, भारताच्या विंगड शहरांनी आणि या जगाच्या वेगळ्या वेगळ्या टोकापर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न जर कोणी जर केलो, याच तियात्र माचे वेळे सगळ्या म्हालगड्यांनी केलो. तातूंत भितर लेखक आयले, तातूंत भितर दिग्दर्शक आयले आणि दिग्दर्शक आणि लेखक आयले लागीं आयले म्हणून तियात्र मुखार वचपाक शकना. त्यांचो विचार जो आसा, त्यांच्या लेखनांतल्यान स्विकारलेली ते एक संचत जी आसा, जी स्क्रिप्ट जी आसा, ते त्याच पद्धतीन माचे वेळे कलाकारान आणि टेक्निकल जे आमचे आर्टिस्ट जे असतात त्यांनी जनते मुखार पावप किंवा रसिक जनाचे मुखार पावप हे एक चॅलेंज जावन आसा. आणि ही चॅलेंजच्या वरवीं तांणी सगळो आपली नोकरी, आपले घरदार, आपले कुटुंब सांबाळटा आसतनाच ह्या आमच्या तियात्राची खूब सेवा केल्ली आसा. आणि देखून ह्या सगळ्या म्हालगड्यांक देवान तांकां बरे तरेचें आरोग्य आनी यश प्राप्त करून दिवचें. आणि आज ह्या सभागृहांत सगळे जे कलाकार जे आसात त्या कलाकारांक तांचे मार्गदर्शन तुमकां मेळचें, जाणे करून एक दीस असोय आसतलो की आज आमचे भुरगे तातूंतल्यान भितर संस्कार घडटा. तियात्र ज्या वेळाचेर आमी सादर करपाचे पयलू खंय तरी आमी एकठांय येतात. एकठांय आयल्या नंतर संबंद जगा भितर कितें घडटा ताजे विशयी आमी उलयत असतात. गोंयांत भितर कितें अन्याय जाल्लो आसा किंवा आमचेर कितें अन्याय जाल्लो आसा, तो अन्याय किंवा जी खोशेची गजाल ती जाल्ली आसा तिवूय तियात्राच्या वरवीं आज सभे बाजार हाडपा खातीर तेच लेखक, दिग्दर्शक आणि कलाकार एका खानाक खान लावन काम करतात. आणि म्हणूनच आमची गितां जी आसा, जी कातरां जी आसा, ती कातरांच्या वरवीं जे शब्द जे आसात, जे बोल जे आसात, जे लिरिक्स जे आसात, ताच्या वरवीं सुद्धा मनीस कसो आसचो, मनशान ह्या समाजा भितर आपले माणुसकीचे गिन्यान कशें मुखार व्हरचें आणि ते दुसऱ्याक दिवचें हो संदर्भ घेवन होच लेखक ह्या तियात्राच्या माध्यमांतल्यान लोकां मेरेन पावयता. जाणे करून तियात्र पयलो नंतर बरेचशे तियात्र आर्टिस्टाक किंवा जो रसिक जन जो आसा, जो ऑडियन्स जो आसा, आपण कितें जर चुकता, वाटेर जर खंय तरी आपण गडबडटा किंवा आपल्या खंय तरी आपल्या आयुष्यान भितर निराशा आयिल्ली आसा, ते निराशा जी पयस करपा खातीर हे माध्यम व तियात्र माध्यम जो आसा तो खूब महत्वाचो आसा. घडये एखादें जिणत घडिल्लें आसा, ताणें आपले ध्येय जे दोळ्या मुखार दवरलेले आशिल्ले ते साध्य करपा खातीर आज तियात्राचो माचेचो वापर आज प्रत्येक भुरगो आमी करता आसतना पळयतात. तियात्राचे एखादे चड गिन्यान नसतले, पूण तियात्र मळाचेर आमचे ल्हान माणकुली भुरगीं किंवा माचेर येतात आणि आपली कला सादर करतात, आपण गायतात, त्या वेळाचेर आपलो आवाज आणि जी दाद मेळटा आणि हेच त्यांचे करियर जे आसा ते आपल्या वैयक्तिक जीवनाक म्हळ्यार आमी ताका पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट हो जो विचार जो आसा तो स्वता आमीच रुजोवन घेतात. आणि म्हणूनच ज्या वेळाचेर अशे तरेच्यो माच्यो निर्माण जायना, जर आमचे ज्याने ह्या तियात्राच्या वर्षी एक मोग दाखयलेलो आसा आणि आज तीच पिढी आज घडत आसा. घडी ह्याच तियात्राचो आधार घेऊन ह्या बरे बरे आर्टिस्ट जे आसात पयली तांच्यांची वोकॅब्युलरी जी आसा, त्यांचो जो आवेश जो आसा तो सुद्धा तितलोच महत्वाचो आसा. कारण तियात्र आणि नाटक आमकां कितें शिकयता की आमी खंय जर गेले आमी स्वता कशें प्रेझेंट करप, कशें उलप, कशें बसप, कशें धोलप, कसो कोणाक मान दिवप, कसो कोणाक सन्मान दिवप, हे सुद्धा ह्याच तियात्राच्या वरवीं आणि नाट्य कलाकृतीच्या माध्यमांतल्यान आमी पळयतात. आणि म्हणूनच ही कला घडये आमी खूब आभार मानपाक जाय
तांकां देव बरें करून म्हणपाक जाय, जे आमचे जाणटेले, जे आमचे पूर्वज जे आसात त्यांनी ही तियात्रा सारखी कला आज आमच्या गोंयांत भितर रुजयली. म्हाका दिसता तियात्रा सारकेली कला संबंध आमी जगाच्या भितर जर एक विचार जर केलो जाल्यार अशी कांयच ना. हांव तुमच्या तियात्राक लागून आपले फाटल्या फावटी मुंबय गेल्लो, मुंबय तियात्र पळयलो, कुवेट सुद्दां गेल्लो आसा, पूण खूब मन भरून येता ज्या वेळाचेर आमचे गोंयचे कलाकार, जे आमचे भाव विंगड काही पोटापाण्या खातीर वेगवेगळे देशांनी आसात, त्या देशाक सुद्धा तांकां ह्या कलेचे विशयी मोग आणि आपुलकी आसा. हेच खरें गोंयकारपण त्या तियात्राच्या माध्यमांतल्यान आमकां पळोवपाक मेळटा. आणि म्हणूनच तो तियात्र आज इतले उच्च पदाचेर पाविल्लो आसा की आज प्रत्येक भुरगो जो आसा, तो आर्टिस्ट जो आसा, ताणें आपल्या कलेच्या वरवीं ह्या रंगमाचेची किंवा ह्या तियात्राचे माचेची सेवा करपाक तितलेंच महत्वाचें आसा. घडी एखाद्या आज सभागृहांत बरेचशे तरणाटे म्हाका पळयतात. एखाद वेळ अशें जावपाक शकता की तियात्र माचे वयले कलाकार ताणें फक्त ही संस्कृती रुजू दवरपाक जाय किंवा तियात्र करपाक जाय म्हणून करपाक जायना. तातूंत भितर आपल्याक तो फायदो आसा. आपूण ह्या तियात्राच्या माध्यमांतल्यान जर तातूंत जर पार्टिसिपेट जर जालो जाल्यार कितें मेळोवपाक शकता, हेवूय खूब महत्वाचें आसा. आज तियात्र जी इंडस्ट्री जी आसा ती एक नोकरी देणारी जावन आसा. म्हणजे ह्या राज्याचेर कितले वोजे त्यांनी आज कमी केल्ले आसात हेवूय म्हाका सजमता. कारण बरेचशे सरकारी नोकरी करणारे सुद्धा आर्टिस्ट आज त्यांनी सरकारी नोकरी सोडून फुल टाइम ताणें तियात्रात दिल्लो आसा. हे केडे व्हडलें मोठेपण जावन आसा. कारण आपली फुडार कसो जातलो हे न विचार करता ताणें प्रोडक्शन तयार केल्लें आसा, ताणें निर्माण केल्लीं आसात. आणि म्हणूनच ह्या तियात्राक खूबशे काही गोष्टी आज साथ चढिल्लो आसा. आज खूब बरें दिसलें की तियात्र दिसाच्या निमित्तान आमचे पांच म्हारगड्यांचो आमी भोवमान हांगा करताच. पूण त्याच बरोबर जे ए नाट्य ए तियात्र कॉम्पिटिशना भितर तांणी पार्टिसिपेट केल्लो आशिल्लो त्यांचो आज आमी तांकां आमी सन्मान करतात, तांच्या मायेचो आमी थाप दितात. आणि हातूंतल्यानूच हो तियात्र एक वेगळे पावंड्याचेर व्हावपा खातीर प्रत्येक तियात्रिस्टान आणि आमचे ते ऑडियन्स जे आसात त्यांच्यानी प्रयत्न करचो, इतले म्हजें तुमकां सगळ्या कडेन मागणी आसा. हांव घडी एखाद्या राजकारणी आता जालो आसतलो, पण ताजे पयलू राजकारणाक येवपाक सुद्धा जी कला म्हजे आंगान भितर आसा, जी नाट्य क्षेत्रांत हांव काम करतालो ती सुद्धा उपयुक्त अशी पडिल्ली आसा. आणि खूब ह्या तियात्रा विशीं मोग आसा, आपुलकी आसा. आणि तुमच्या सगळ्यांचो प्रेम हो खूब दाखोवन दिता. म्हाकाय खूब एक खंत वाटता की म्हाकाय तियात्रान काम करपा खातीर खूब आवडटालें, पण काही गोष्टी थोडोसो वेळेचो भाव, वेळेचो थोडोसो तालतंत्र जायना म्हणून अजूनच तातूंत भितर फुडें पावना. पण डेफिनेटली तुम्ही सगळ्यांनी जर एक संदी जर दिली जाल्यार डेफिनेटली तुमच्या बरोबर सुद्धा तियात्राक काम करपा खातीर हांव सदांच मुखार आसतलो. कारण कलाकार हो त्याच लिमिटेशना भितर आसपाक शकना. कारण मी बरेचशे काही गोष्टी पळयलेले आसा की वेगळे वेगळे जे जात कात पात धर्म सोडून ही कलाच अशी आसा की जातीच्यो पातीच्यो वण्टी उभून आमी मुखार जेन्ना वतले तेन्नाच माणुसकीचे दर्शन घडटा. आणि कले भितर ती ताकद आसा, त्या संगीता भितर ती ताकद आसा की ज्या वेळाचेर कातरांचे जेन्ना वाद्य वाजतात, ज्या वेळाचेर आमचे सगळे आर्टिस्ट ज्या वेळाचेर आमचे पांय हळूच हालपाक लागिल्ले आसले की ती ताकद ह्या इन्स्ट्रुमेंटा भितर आसा. जे आमकां इन्स्ट्रुमेंट आमचे काळे सुद्दां काळी जर आसा जाल्यार ते धवे तेच आमकां हे लागी करतात आणि आमकां मनभावनान आणि त्याच प्रमाणे आमच्या विचारांनी आमकां मुखार व्हरपाक एकवटान हाडपाक आमकां प्रयत्न करतात. आणि म्हणूनच असोच एकवट आमी तियात्र मळाचेर दवरुया, ह्या गोंया खातीर बरें काम करुया आणि ही आमची कला आणि संस्कृती जी आसा ते मुखार व्हरपा खातीर तुमी सातत्यान प्रयत्न करतले अशी आशा तुमचे कडल्यान व्यक्त करता. घडये खास करून म्हज्या सभागृहांत आशिल्ले जे तियात्रिस्ट मोगी ऑडियन्स आणि वेगवेगळे संस्था ज्यो आसात या तियात्रा खातीर कितें जर आनी कितें करपाक जर जाय जाल्यार ते करपाक खातीर हांव तुमचे बरोबर सदांच उबो आसतलो. हे म्हणजे तुमकां सगळ्यांक उतर जावन आसा. कारण तियात्राची नॉलेज कमी असल्या कारणान, कारण नाट्य क्षेत्रांत बाकीचे वेगवेगळ्या क्षेत्रांत म्हजे स्वतःच्या तकलेच्यान बऱ्योचश्यो काही गोष्टी आमी डेव्हलपमेंट केल्लो आसा. अल्टिमेटली आफ्टर ऑल आय एम डुईंग
this for the public and the interest of the theatre. So ह्या दृष्टिकोनातल्यान कितें जर सजेशन जर आसत, कितें जर सबमिशन जर आसत, डेफिनेटली तुमचे जे सबमिशन जे आसा, सजेशन जे आसा, एका बारीकशा पेपराचेर तुमी रिटन आमच्या कला अकादमीक दिवचें, जाणे करून कला अकादमीची एका वेगळ्या पावंडाचेर पावपा खातीर म्हाकाय खोस भोगतली आणि तुमी हांगसर तिश्तत आमचे आयले आणि हो तियात्र मुखार व्हरपा खातीर जे तुमी सगळे श्रमदान करतात तो तुमकां हांव यश आवडयता. परत एकदा तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता आणि परत एकदा देवान तुमकां सगळ्यांक बरी तरेची भलायकी आणि यश प्राप्त करून दिवन अशेच तरेचे तियात्र आनी एकवटान आमी गोंय हें मुखार व्हरया अशें तुमचे कडेन अपेक्षा बाळगिता. जय हिंद, जय गोवा. देव बरें करूं सर. सरांतल्या भितरलो एक कलाकार आमचे मदें उलयला, न्हय मंत्री म्हणून, पूण कलाकाराक कितें जाय, कलाकार कसो आसूंक जाय आनी कलेची सेवा आमी कशी करूंक जाय ताचे विशीं भोवमानीस मंत्री उलयल्यात. तापासत एक फावटी मागतलो आसलो आमी आनीक एक फावटी ताळयो मारून ताच्या वावराक आनी कलेच्या वावराक आमी ताका देवान बरें यश दिवचें आनी बरी भलायकी दिवची. आनी सांगूंक चड खोस जाता, सरांनी सांगलां सर ज्या थिएटरान हांव काम करता त्या थिएटरान रोल करता अजून पावना बिकॉज ऑफ आमचे नॅशनल गेम्स येतात त्याचे मिटिंग्स वयले चालू आसात, पूण आमकां रोखडोच पळोवंक मेळटलो सर माचयेर. आनी तुमी सगळीं पळयतलीं सर एक इन्स्पेक्टराचो रोल करता, तियात्र जावन आसा चोर, कॉमेडियन आगुस्तिनान हो तियात्र बरयला आनी जॉयलान डिरेक्ट केला आनी रोखडोच आमकां मिनिस्ट्री पळोवपाक मेळटलो. आनी परतून एक फावटी ताच्या वावराक आमी बरें यश हाडुया. आनी आयच्या ह्या सुवाळ्यात समारोप करपा खातीर उपकाराचे उलोवप करूंक कला अकादमीचे कार्यावळ आनी विकास अधिकारी प्रदीप गांवकार हांकां विनंती करता आनी सांगूंक सोदता त्या उपरांत रोखडोच इनामां भेटोवपाचो सुवाळो जातलो. सुरेशनाक उर्वी भरीत काळजासावन मागीर म्हजो येवकार तसोच नमस्कार. उपकाराचें उलोवप करतना कला अकादमी, तियात्र अकादमी गोंय आनी इन्स्टिट्यूट मिनीज ब्रागंजा हांच्यांनी हो तियात्र दिसाचो सुवाळो इन जॉयंट कॉलिब्रेशनान हांगा घडोवन हाडला. खरें म्हळ्यार हांव बेश्टें तशें सांगना, आजचो हो सुवाळो खरें म्हळ्यार वेगळ्या तरेन सादर जावपाचो आशिल्लो. हाच्या मदीं सत्कार नाशिल्ले, पूण आज हे सत्कार घडून येता. ज्या लोकांनी तियात्र माचयेर जे योगदान दिलां तांचे सत्कार घडोवन हाडपा खातीर आमचे भोवमानादीक अध्यक्ष गोविंद बाब गावडे हे कारणीभूत आसा. 4 दीस पयलीं तांच्यांनी म्हाका फोन केलो आनी तियात्र दिसाची कार्यावळ करतना तांच्यांनी एक सुचोवणी केली की खंयच्याय तरेन सत्कार मुर्तीचे सत्कार जावपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान कितें तो निर्णय घेवपाक जाय. अशा तरेचे तेंचो म्हाका फोन आयला बरोबर हांवें एक कमिटी फॉर्म केली तांच्या हातून आनी त्या कमिटीन हे 5 लोकांची निवड केली. खरें म्हळ्यार आजचे ह्या सत्कार जे जाता ताचें परिपूर्ण आनी संपूर्णपणे श्रेय आमचे अध्यक्ष गोविंद बाब गावडे हांकां वता. आज मुद्दाम वेळात वेळ काडून ते ह्या कार्यावळीक उपस्थित रावले, आपले मनोगत व्यक्त केलें, कांय मोलादीक अशें तियात्राच्या संदर्भान तांच्यांनी सूचना केल्यो. ताचे खातीर हांव तांचें देव बरें करूं म्हणटा, तांच्या तर्फे कृतज्ञता व्यक्त करता. तेच बरोबर आजचे 5 जे सत्कार मुर्ती आसात तांकां तांच्या कार्याची पावती तांच्यांनी संपूर्ण जे आपलें आयुश्य तियात्र माचयेर घालयलें आनी बरेचशें योगदान ह्या क्षेत्रांत दिल्लें आसा. त्या 5 सत्कार मुर्तींचो हांव आभार व्यक्त करता तांच्यांनी हो सत्कार स्विकारल्या बद्दल आनी कला अकादमीक उपकारांत दवरल्या बद्दल तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. त्यानंतर इन्स्टिट्यूट मिनीज ब्रागंजा आनी तियात्र अकादमी गोवा
तियात्र अकादमी गोवाचे अध्यक्ष बाब मिलिंद बांदार, तशेंच तांचे उपाध्यक्ष सुकूर फेर्नांडीस, मेंबर सेक्रेटरी सुरेश बाब देवकार हांचे आमकां सदांच तांचे सहकार्य आसता आनी तांच्या सहकार्यांत आमी ही कार्यावळ घडोवन हाडटा. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. इन्स्टिट्यूट म्युझिक ड्रॅगन्साचे मेंबर सेक्रेटरी गोरख बाब मांद्रेकर, तांकां तांचे आभार. त्याच बरोबर ही कार्यावळ अदीक लोकाभिमुख लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर ज्यो मिडिया, वर्तमानपत्रां आनी हेर दिसाळीं जे आमकां सदोदीत तांचे सहकारी आसता पत्रकार मंडळींचे, त्या सगळ्यां खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी ही कार्यावळ यशस्वी करपा खातीर तुमी आज मुद्दाम हांगा उपस्थित आसात. तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी उपकाराची 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.